परत परत म्हज्या चल्याक हांगा हाडटात. परत नांव घेशात धरतू जाल्यार हांव तुमची सगळ्यांची पाळ आमळां खणून काडटलो. लक्षांत धरा, म्हाका खबर ना अशें समजू नाका. ते पयशे तुजे बोल्सांत आहा पयलेच अशें कितें आहा? अशें आसपाकूच जाय. अशी तुजी इन्व्हेस्टमेंट पॉलिसी सांगता जाल्यार सांग, मागीर फाल्यां आमी तो कितें उलयता? तो कितें उलयता? सिक्युरिटी ऑफ द इन्व्हेस्टर, सिक्युरिटी ऑफ द इन्व्हेस्टर म्हणटा सांगपाक तो ताजें बॅलन्स गेला. बॅलन्स वचना. नांव घेतकच कशें वायट दिसता. म्हाका काय वायट दिसना. वायट दिसना जाल्यार उठलो कित्याक? वायट दिसना. स्पीकर सर, आय एम रेजिंग अ पॉयंट ऑफ ऑर्डर. Issue is on the home. If he wants to discuss about my son's dealing, let him give notice. I am ready to discuss it in the house with details from where the money came, how it came, what he is doing, but that is not the issue of today's demand. आणि म्हज्या चल्यान जमीन घेवन कोणा तिसऱ्या भायल्या लोकांक विकून ना. ताणें कन्वर्ट करून ना. राव सांगतात म्हाका काय प्रॉब्लेम ना. ताका जाल्यार ताणें नोटीस दिवची. सगळ्यो गोश्टी हांव ताका सांगता. सगळे प्रयत्न करून जाले, हे करून जाले, सगळे जाले. स्पीकर सर, विमानाचेर उलयात. त्यामुळे म्हजें इतलेंच ऑब्जेक्शन आसा ताका करपाचें हांगा डिस्कस. आय एम रेडी टू डिस्कस हीज डिलींग अँड माय डिलींग. What is this dealing? एक मिनिट. What is the dealing? पण हो विषय आजच्या डिमांडाचो न्हय. आय एम रेडी टू गो ऑन एनी पब्लीक प्लॅटफॉर्म टू डिस्कस ऑल माय फॅमिली डिलिंग्स परफेक्टली विथ एवरी पैसा अकाउंटेड, पेड फॉर, सगळे डिटेल दिवपाक तयार आहा. लेट हिम बी ऑल्सो रेडी टू गो फॉर ऑल हिज एसेट्स. 100% I'll go. And हांव सांगता 2008 एग्रीमेंट फॉर सेल मागीर कन्वर्ट केल्ली आहा जागा ती 2009. स्पीकर सर, विशयांतर करू नाकात. डिमांडाचेर उलया. स्पीकर सर, इन्व्हेस्टराची सेक्युरिटी हो इश्यू आशिल्लो. सेक्युरिटी म्हाका दिसता इन्व्हेस्टराक मेळची हे होम डिपार्टमेंटान येता. जो कोण इन्व्हेस्ट करता ताका सेक्युरिटी आमच्या प्रदेशान आसची ओ ना, ओ ताजी खणून ते कांयच जावंक फुडें दिवप ना. तुमकां जर इन्व्हेस्टमेंट पॉलिसी हाडूंक जाय, तुमी क्लियर कट सांगात आतां की बाबा हॉस्पिटॅलिटी सेक्टरान भायल्या लोकांनी पयशे इन्व्हेस्ट करप ना. कोण विकना तांकां फाल्यां जमीन? फाल्यां बंद करुया आमी. मागीर व्हडली नांवां कित्याक उदक वाचता? व्हडली नांवां वाचता हाणें विकलें. एक मिनिट. Yes, lost balance. I made it clear. Lost balance? Nobody loses balance. तुझे उत्तराच्या वेळा उत्तर दी. You are losing balance because today is not industrial demands. Today is a demand for home. Investment security is a different issue. Does not come under investment security. Does not come under बिलां तुम्ही पास केला. उदयचे बिल जे पास जाला बस म्हणून ते लोक हसतात तुमकां. तुम्ही फ्रांसिस्को भाशेको खंयच्या खंय उलयता जाय तरी डिस्कस करपाक. लेट अस गो ऑन पब्लीक प्लॅटफॉर्म. या एब्सोल्युटली या. आय एम रेडी टू गो फॉर. स्पीकर सर, ताका जर तूं हें आसा जाल्यार ताणें पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर खंय येवचें आनी डिस्कस करचें आनी जाय जाल्यार हावजानूय काडलें जाल्यार म्हाका चलता. म्हाका काय प्रॉब्लेम ना. पण आयचे डिमांड ते ना. आयचे डिमांड इन्व्हेस्टमेंट ना. आयचो डिमांड होम आसा. आणि इन्व्हेस्टमेंट सेक्युरिटी डज नॉट कम अंडर होम. इट कम्स अंडर इंडस्ट्रीज. पब्लीक सेक्युरिटी, लोकांची सेक्युरिटी कम्स अंडर होम. कमीत कमी मनशाक कशे तरी विशय काडूंक जाय हें तरी कळूंक जाय. ताका काडपाचें सुद्दां आशिल्लें. म्हाकाच विचारपाचें एक मिनिट. म्हाकाच विचारपाचें हांवूच सांगतलो आसलो. आय हॅव नो प्रॉब्लेम. माय लायफ आय एम रेडी टू पुट इट ऑन एनी पब्लीक प्लॅटफॉर्म. आय एम रेडी टू चॅलेंज ऑन दॅट. तो म्हजो प्रश्न ना. ताका काडपाचें जर तूं आसा जाल्यार ताका मेथड 1000 आसा. त्यो मेथड सुद्दां म्हाका विचारलेली जर तूं जाल्यार हांव ताका सांगतलो आसलो कशी काडप. नांव सारकें खबर ना, हे एरिया सारकी खबर ना, पयशे सारके खबर ना. तुका पयशे जर तूं खंयच्या नांवान हाडले जाय जाल्यार हांव तुका तें दिता इन्फॉर्मेशन. शेवटी म्हणून लागलो बिरबल सोदली जाल्यार तुवें. आपल्याक चिंता भांगराच्या वाटयेची ना. आपल्याक चिंता जाणें चोरल्या तो उरत जाल्यार आनीकूय वाटयो ना जातल्यो. त्यामुळे त्या चोरलेल्या चोराक घट धरपाची गरज आहा म्हणून ताणें बिरबला कडेन सोपयली काय हे. बिरबलान सगळे जितले नोकर आशिल्ले सगळ्यांक आपयले. तांकां सगळ्यांक 1 फुटाचो एक मानीचो बरो कुडको कापून दिलो आनी तांकां सांगलें म्हजी इन्स्ट्रक्शन आयका.
हो तुमी मानीचो कुडको सांबाळून व्हरून घरा न्हिदता थंय दवरात. फाल्यां सकाळी हो मानीचो कुडको तुमी परत आपल्याक हाडून दिया. ज्याणे चोरी केल्या पळय ताजो कुडको 4 इंचान वाडटलो. जालें, सगळे जाण घेवन गेले. दुसरे दिसा बिरबलान घेतले कोणे आनी मेजले. एकट्याचो कोणो 4 इंच कमी मेळ्ळो. तो मातसो चोर चड हुशारसो दिसता. ताणें पयलींच 4 इंच कापून दवरलो रातीकूच. हांगा 4 इंच कापपाचो खूब जाण प्रयत्न करतात. इतले प्रयत्न करतात की तांकां दिसता गोंयांत दुसरी डेरी येता. खरें म्हणजे हांव वचचो नासलो पर्सनलाचेर. हांवें जें उत्तर दिल्लें कॉलिंग एटेन्शनाचेर तें सेल डिडान कितें आसा तें वाचलेलें. हांवें कोणाचें नांव घेवन ताका आरोप करूंक नासलो. पण काही जाण इतले पर्यंत वतात की गोंयांत दुसरी डेरी येता ती म्हज्या पुताच्या हातून वतली म्हणून. ती गोंयांत दुसरी डेरी ती आयकपाक हांगा बसनात. आमी पयलींच सांगलां की तुजें तें लाटंबरसे गांवाच्या थंय आसपास खंय तरी आमी हाडूंक सोदता. आनी थंय कोणाचीच जमीन, म्हजी तरी 21 स्क्वेअर सेंटीमीटर जमीन ना. आनी कोणाक हांव इतलें सांगूंक सोदता की पर्सनल हाचेर वतले धर तूं, म्हजी तयारी आसा खंयच्याय प्लॅटफॉर्माचेर येवपाची, केन्नाय येवपाची तयारी आसा. कोणाय कडेन कसल्याय मनशा कडेन, थर्ड पर्सन न्यूट्रल पर्सना कडेन कसलेंय इन्वेस्टिगेशन दिया. आय एम रेडी टू सबमीट एवरीथींग. आयुश्यान पर्सनल इंटिग्रिटी कितें आसूंक जाय हाची कल्पना कांय लोकांक येवची ना. अजुनूय जर खंयची गजाल करतकच म्हाका मनांतल्या मनान दिसलें, म्हाका याद जाता हांव PDAचो मेंबर आशिल्लो. एकट्याक हांवें ताजो प्रॉब्लेम सॉल्व करून दिलो. सॉल्व करून दितकच ताणें म्हाका फोन केलो आनी थँक्यू म्हणलें. प्रॉब्लेम कायद्या भितरूच सॉल्व करून दिलो. आनी म्हाका सहज म्हणलें तुज्या जाग्यार दुसरो कोण आशिल्लो जाल्यार 15 लाख घेतलो आसलो. हांव आतांची गजाल न्ही, 1997 जातली गजाल, जेन्ना हांव PDAचो मेंबर आशिल्लो तेन्ना एज ए MLA. हें म्हाका दिसतकच ताणें म्हाका सांगतकच म्हाका अस्वस्थ करून गेलें तें. हांवें ताका म्हणलें तुवें उच्चार सुद्दां कसो केलो. हांवें म्हजें कर्तव्य केलें. कर्तव्याक पयशाचो हिशोब ज्या दिसा इवन हांव मनांतल्या मनान सुद्दां लायता त्या दिसा हांव करप्ट जालो अशें म्हाका स्वताक दिसतलें. त्यामुळे म्हज्या आयुश्यान हांवें प्रत्येक गजाल हांव एक नॉर्मली सांगूंक वचचो नासलो. उठ सूट परत परत म्हज्या चल्याक हांगा हाडटात. अरे कापासदार आसा जाल्यार करा कितें जाय तें, जाय थंय वचात. परत नांव घेशात धर तूं जाल्यार हांव तुमची सगळ्यांची पाळ आंगुळां खणून काडटलो. लक्षांत धरा. म्हाका खबर ना अशें समजूं नाका. कोण कितें केलां तें म्हाका खबर आहा. आयजूय जेन्ना पळय ती जमीन घेवपाक गेला म्हाका म्हजी दुसरी जमीन आमदार जावच्या पयलीं घेतलेली विकची पडल्या. 15 लाख रुपया कॅपिटल टॅक्स भरचो पडला. हांव ह्या इतल्याकूच सांगता, खरें म्हणजे विधानसभेन काडप नासता. तुज्या बायलेचें नांव आयलें ताका म्हजो दोश न्हय. तिजें नांव थंय रजिस्ट्राराच्या हातून सेल डिडान आसा. तितलेंच वाचलां हांवें तिजेर कितें आरोप करूं ना. हांवें फक्त सेल डीड केला म्हणलां. घोव आसता थंय बायल आसतली. दिंडी गोंयच्या कायद्या प्रमाणे ऑटोमॅटिकली आसतली. म्हाका लक्षांत सुद्दां येवं ना. पण ताज्या खातीर असेंब्लीन क्वेश्चन प्लॉट दिला काय कितें अभिजात परिकार. अभिजात तो जीत न्हय. नांव तरी सारकें बरोवपाक शिका. प्लॉट दिला काय कितें. ताणें प्लॉटाक अर्ज केल्लो तातूंत ताजे 15,000 गेले. प्लॉट आमचो अजुनूय जावं ना IDCचो. ताणें तो नाका म्हणून सांगलो. स्वताचो धंदो करप. ही हॅज स्टूड फर्स्ट इन द युनिवर्सिटी विथ फायनान्स क्वॉलिफिकेशन इन MBA. तो धर तूं एग्रीकल्चर करपाक वता धर तूं, आय सपोर्ट इट एज अ फादर. हांवें ताका सांगलें की म्हाका जी करपाची इच्छा तूं करता धर तूं कर. गोंयच्या सगळ्या युवकांनी तशेंच उबें रावंक जाय. तुमच्या सारके मनीस मेळत धर तूं कोण उबें रावचें ना. म्हाका खरें म्हणजे विशय हाडपाचो नाशिल्लो. पण पर्सनल हाजेर येता जाल्यार हांव चॅलेंज करता. हांव राजिनामो दिता. जर एक गजाल हांवें वांकडी केल्या आसत, एक गजाल चुकलेली आसा आसत, कापासदार तुमी दिया नाल्यार हांव दाखयता डॉक्युमेंट्स. दाखोवंक जाल्यार सांगा. हांवें कुडतरे सुद्दां विशय करता आसतना ऑनरेबल मेंबराचें नांव घेवन ना. म्हाका घेवपाक येतालें.
काल कुर्तरेचे येत आसतना इन्क्वायरीन ठरतलें जाल्यार जाल्यार मेळटलें ना जाल्यार बरोबर आसा हांवें फक्त कुर्तरेचे इरेग्युलेरिटी दाखयली यू वॉन्ट टू रन विथ द हेर अँड हंट विथ द हाऊंड तुम्ही आज TCPच्या हातून एके वटेन जमीन लोकांक दिता NOC दिता PWDक बरयता कर रस्तो म्हणून आनी मागीर ताका गळ्याक घट धरूंक वता हाजो अर्थ किरणाक बरोबर सापडलो काय कितें हांव नकळो पण हांव एक गजाल सांगूंक सोदता शेवटी आमी सगळे मनीस आसात मनशा कडच्यान खंय खंय कितें ना कितें चुको जावंक शकता हो केन्ना चुको जायना म्हणना नथींग रॉंग इन इन्वेस्टमेंट फाल्यां आसा इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड इफ एनी आउटसायडर ऑल्सो कम्स फॉर अ एप्रूव्ड इन्वेस्टमेंट देर इज नथींग रॉंग पण बेजिकली जेन्ना काही विशयाचेर उलयतात तेन्ना जीप सांबाळपाची गरज आसा जीप कंट्रोला भायर वचून उलयलें की ना मागीर एखादो आमचो मिकी सारको मनीस स्वाभावीक म्हणटा की हाजेर म्हाज्या गोव्याच्या भुमीत हें गाणें आनी गोंयची भुमी शर्माक विकली हें जर तूं मिकी हांवें म्हणूं ना मिकी जर म्हणटा आसत जाल्यार ताका हांव चूक म्हणूंक शकना